कर्नाटका सरकारान तेंच्या थंय स्ट्रायक दवरले कडेन आहा, तेंच्या काही तेंचे प्रॉब्लेम आसा म्हणून त्या खातीर स्ट्रायका खातीर आमच्यो ज्यो कर्नाटका बशी वयता जावं बेळगांव जावं हुबळी अश्यो आमच्यो बशी आमी आज बंद दवरल्या, कारण कितें इन्सिडंट जावपाक ना खातीर. त्याच प्रमाणे आमच्यो कारवार बशी आहा त्यो आमी चालू दवरल्या, कारण कारवार व्हडलेशें थंय प्रॉब्लेम ना अशें म्हणून आमी चवकशी केली आनी आमी कारवार बशी सुरू दवरले कडेन आसा. त्याच प्रमाणे बेंगलोर जावं गुलबर्ग ह्यो आमच्यो सांजच्यो बशी वयता 5:30 त्यो आमी 5:30 वयतल्यो, कारण तेंचो जो स्ट्रायक आहा तो सकाळी 6 ते सांजचे 6 पर्यंत आसा. आनी आमच्यो ह्यो आतां जवळ बेळगांव हुबळी ज्यो वचपाच्यो बशी आहा त्यो जवळ जवळ 16 बशी आमी आज बंद दवरल्या. त्या खातीर आमकां थोडोसो लुकसाण जातलें, आमकां 2 लाख रुपया सुद्दां आमकां लुकसाण जातलें, परंतु आमी रिस्क घेयना, कारण आमचे जे पॅसेंजर वयता तेंचेर थंय वाटेर कोण तरी फातर मारले जावं कितें केलें इन्सिडंट घडलो कोणाक त्रास जावपाक जायना जावं आमचे बशीचे डॅमेज जावपाक जायना. ह्या खातीर आमी डिसिजन घेतलें आमच्या कॉर्पोरेशनान कदंबाच्या की आमी बशी आमी आयज थंय सोडपाचें ना, त्या खातीर आमी आयज स्ट्रायकाक ह्यो बशी आमी आयज धाडूना.